हांव प्रयत्न करतलोच की मांगिलार आंब्याक GI टॅग बी मेळचो, पूण GI टॅग मेळून जायना. GI टॅग मेळ्ळ्या उपरांत आमची जबाबदारी जापसालदारकी वाडटा आनी मागीर आमचे प्रयत्न करचे पडटात की बाबा ताचें प्रोपेगेशन जावचें, ताचें प्रमोशन जावचें, ताचें कॉन्जर्वेशन जावचें, ताच्यो नर्सरीज जावच्यो. म्हणून मांगिलार आंब्याचो हुस्को अशा खातीर जाता की 100राहून चड झाडां अख्ख्या गोंयांत आंब्याची हें नासतलीं. नाजाल्यार तुमकां टेम्पो आनी ट्रक भर भरून बाजारांत राशी पडिल्ल्यो दिसपाच्यो मांगिलार आंब्याच्यो. म्हाका सोदून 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 विचारून विचारून पयलीं बुकींग करून निमाणें न्हिदलाचे थोडे एक 3 डझन मांगिलार आंबे काल मेळ्ळे. 11 तारखेक पर्वरी देंवलो हांव आनी आंबे घेतले. रातचे बॅटरी टॉर्च घालून सोदून काडले. ताणें सांगलें म्हाका की मांगिलार आंबे आयल्यात. आय वॉज व्हेरी लकी. हांवें देंवन ते एक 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 करून आंबो तो पयलो तपासलो आनी आंबे घेतले आनी हांवें 7-8 आंबे चुकिल्ले आसात, खाल्ले आसात. आनीक आमी पळयल्लें आसा की आंबे खरोखर उत्तम दर्जाचे आसात. आनीक तांणी जो प्रायस लायिल्लो की जवळ जवळ 600 रुपया डझन, म्हणजे 50 रुपयांक हो आंबो म्हाका पडिल्लो आसा आनी 50 रुपयांक तो परवडपा सारको आसा. इतलो तो बरो आसा आंबो.